Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Shristhal आयडीसींत 15 वर्सां बंद पडिल्ल्या कंपनीची सोऱ्याची टाकी कोसळपाच्या स्थितींत. तातूंत आशिल्लें वेस्ट बरीच वर्सां कुसून स्ट्रॉंग जाला. ताचो स्फोट जावं येता. टाकी बागावल्या म्हूण थळाव्यांचो हुस्को. उपरांत आज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या अधिकाऱ्यान घडणूक थळार कंपनीची सोऱ्याची टाकयेचो स्टेबिलिटी रिपोर्ट 24 वरां भितर दिवचो म्हूण कंपनीक निर्देश. जी फॅक्टरी आनी जी एरिया जी जी पयलीं जाचे कडेन आशिल्ली आनी ताका मोलेसीस काडपाचें डायरेक्शन दिल्लें आसा न्ही, आनी ताणें मोर देन 50% जे आसा मोलेसीस काडलेलो आसा आनी अशा स्थितीन ती ताणें दुसऱ्या एखाद्या मनशाक दिल्लें आसा. ती एरिया आनी हे सगळे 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 इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आनी तोय मनीस आयिल्लो, म्हणजे तो मनीस आतां आफोवन ताका लक्षांत घालें आनी ताका म्हणजे आयचे आज ताका आमी सांगलां की म्हणजे अशें मोठें डिजास्टर जावंक शकता. त्यामुळे ताका दोन गजाली आमी सांगले आसा. एक गजाली जी मोलेसीस आसा ती काडपा खातीर की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताका तात्काळ परमिशन दिवचें आनी ताणें इमिडिएट काम सुरू करचें. आनी त्याच बरोबर त्या जो ओनर जेणे आतां घेतलें आसा न्ही ताणें तें एकंदर जें स्ट्रक्चर जें आसा न्ही ताजी स्टेबिलिटी चॅक करची. पयलीं ती पॅगवीन फॅक्टरी आसली, ती मॅकडॉल फॅक्टरी, आतां ती न्ही NTS म्हणटा त्या फॅक्टरीन ती घेतला डिस्टिलरीज. सो थंय कितें जालें, ती टँक मातशी ती मातशी डेंजर पोजिशनाक आसा. कारणाका इमिजिएटली न्ही I contacted pollution control, then IDC आनी तेमचे ओनराक कॉन्टेक्ट केलो. सो तो मॅनेजर म्हाका मेळ्ळो. सो तेमकां दोगांयक आमी सगळ्यांनी मेळून today at 10:30 we have inspected that entire site and ताका एक डायरेक्शन दिला की structural stability of the tank is more important. Most important is त्या टँकाची स्टेबिलिटी सारकी आसा काय ती structural stability is more important. मागीर डिसिजन घेवची पडटली. So within 24 hours has to give the submit a report. So तो करतलो. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार.